सुरवाते गीत गाऊया T60 पेज 229. T60 पेज 229. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुमकां जेजू कृपा. हे मिसाच्या भेटीन आमी केरीत भाशेन सगळ्या आमच्या टिव्हीच्या कोश्टवतल्या भावा भयणां पासत मागुया. देवाची विनोदीन तांचे कोस लोव करून तांकां बेगीनूच पेकोवणी फावो जावं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसून. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज नोवेनाच्या 4थ्या दिसान आमी आसा. तर आयच्या सेवा धर्माचो विशय बूत दिवया, मारयेच्या पावलांनी चलुया. दर एक कुटुंब जावन आसा मुलावी शाळा, जोड मनशाची वाड जाता आनी मनीस सगळ्या वाटांनी ग्रेस जाता. कित्याक आंकवार मारयेचे बरी बुद्धी उदेशी नाजाराचो कुटुंब पिरायेन तशेंच जाणवायेन वाडूंक पावलो. एके भाशेन ती आमच्या कुटुंबांक एक बरी बुद्धीची देख जावंक पावली. तर हीच चिंतना मनान धरून हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमचे कुटुंब दुसऱ्यांक बरे बुद्धीचे जावंक आमकां देवाची कृपा मागुया. बोध दिवया, मारयेच्या पावलांनी चलुया. होच जावन आसा आयच्या सेवा धर्माचो विशय. आमच्या कुटुंबान, आमच्या वाड्यान, आमच्या गांवान बोध दिवंक, दुसऱ्यांचें जिवीत फुलोवंक आमकां जायत्यो संद्यो फावतात. पूण ह्या संद्यांचो घोडे आमी फावो तो उपयोग करूंक ना. ही आनी दुसऱ्या पातकांचो उगडास करुया. देवाचे काकलुती कुलो मारुया, सगळे बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पसत बायगुरी सदांच्या कुवाल मरे सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. काकलोत्सरा देवा, आमी भोव असोक्त भुरगीं तुजीं. देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताचे आवयचो उगडास करतना तिचे विनोवणेन आमचे असोक्तायेंत आमकां बोल दी म्हूण आनी आमच्या कोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता
ससनेच्या ससना आमेन. भाग्योन पावलू तिमोथाक बरयलेले दुसरे चिटी वेले वाचो. प्रितीच्या, हांवें कितें शिकयलां, हांव कसो जियेलां हें तुवें देखलाय. म्हजो हेतू, म्हजो भावार्थ, म्हज्या काळजाचो उदारपण, म्हजो मोग, म्हजी सोंसणीकाय तुवें पळयलाय. आनी तो इकॉनॉमांत आनी लेस्तरांत हांवें भोगलां ते दुमालो आनी कोश्ट तूं तोर जाणूय. कसली पिडापीड हांवें सोंसल्या, पूण सर्वेस्परान म्हाका सगळ्यांतलो निवारला. क्रिस्ता जेजू सगळें भक्तीपणान जिवंक सोदतात ती दुमालो सोंसतलींच, पूण ते खोटे आनी बुलोवणे मनीस दुसऱ्यांक फटोवंक आनी आपुणूच फटोवंक अदीक अदीक पाश्ट जावन वेतोले. जें तूं शिकलाय आनी जें तुका राखून दिल्या तातूंत तूं घोट राव. ते कोणा कडसून तुका गमून आयलां तें तूं मनान दवर. तूं भुरग्यापणार स्नान पवित्र पुस्तकां शिकयलां, पूण जेजू क्रिस्ताचे भावार्था उदेशी तारणांक पावता तसली शिकोवण तुका दिवंक ताका तांक आसा. सगळें पवित्र पुस्तक देवाचे प्रेरणान बरयलेलें. तें शिकोवन दिवंक, चुकी काडूंक दाखोवंक, लोकांक निटायेर हाडूंक, तांकां प्रमाणीकपणान वाडोवंक उपकारता. ताका लागून देवाचो मनीस उत्तम जावन कसलेय बऱ्या कामांक पुरतो जावंक पावता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावनी. तुजे सुमूर्तीचो मोग करताय ती व्हड शांती भोगतात. सगळीं म्हणया, तुजे सुमूर्तीचो मोग करताय तो व्हड शांती भोगता. कितले जण म्हज्या आंगार पडटात, म्हाका पिडापीड दितात, तरी आसतना तुज्या आज्ञा वेलो हांव कोडसरूंक ना. तुजे उतर सगळ्यांक सोतूस. तुजे नितीचे कायदे सगळ्या शासनांक तोखपाचे. जबाब, तुजे सुमूर्तीचो मोग करता तो व्हड शांती भोगता. राजकुंवर बेश्टेच म्हज्या आंगार पडटा, पूण म्हजें कालीज तुज्या सुत्रांचे भें दवरता. तुजे सुमूर्तीचो मोग करता ती व्हड शांती भोगतात. ती कित्याकूच आदलून पडची नान. जबाब, तुजे सुमूर्तीचो मोग करता तो व्हड शांती भोगता. तुजी वाट पळोवनूच आसा सर्वेस्परा म्हज्या तारका. तुज्या आज्ञा हांव सांबाळटां. तुज्या कायदे आनी तुज्या आज्ञा हांव पाळटां. सगळे म्हज्यो करण्यो तुज्या दोळ्या मुखार उक्त्यो. जबाब, तुजे सुमूर्तीचो मोग करता ती व्हड शांती भोगता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. स्वामी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे थंय येतलीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुम्या. मनशां थंय शिडूक रावात. ते तुमकां धरून धर्म सभेंत व्हरतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जर्मण मारतले. म्हजे पासत राजा पातशां सोरचीं. तांच्या आनी ओन भावार्थांच्या फुड्यान तुमी गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतू नाकात. कितें उलोवंक जाय तें तो तुमकां ते घडयेर कळीत जातलें.
कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो परम आत्मो तुमचे उदेशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितले. पूत धुवो आवय बापाचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतल्यो. म्हज्या नांवा पासत सगळो लोक तुमकां झळटलो. एका नोगरांत तुमकां धुमाळो दीत जाल्यार दुसऱ्या नोगरांत पळून वचात. मनशाचो पूत येवचे फुडें इस्रायलाची नोगरां तुमी भोंवून सोंपोवची नात म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयचो विशय बुध दिवया. बुध दिवया भाव भयणांनो, जायते पावटी घोडेक तुमी एक कांतार आयकलां. शितीदान पांव घाल रे चाकी, निसरून सोकला पडची. पूण एकेच हे ओडयेन जायतें शिकूं येता, जायतें काणूं येता. शितीदान पांव घाल रे जाकी म्हणजे घोडेक ह्या मनशान घोडेक जाणा, थंयसर घोडेक तो निसरलेलो म्हणटकूच तोय दुसरो मनीस घोडेक निसरो देखून तो सांगता शितीदान पांय घाल. घोडेक थंयसर फोणकूल आसा, तूं पडशी, ताका लागून तो तुका पयलोच एलर्ट रावंक शिडकायता. भाव भयणांनो, शितीदान पांव घाल म्हणजे बरी बूद आमी दुसऱ्यांक दिता. आनी भाव भयणांनो, आमकां सगळ्यांक बूद जाय आनी आमी दुसऱ्यांक बूद दिता. अशेंच एक दीस एक बापूय आयलो आपल्या पुताक घेवन. फादर, हाणें केलां तें सोंसपाचें न्हय. कॉलेजींत ताणें जायतें वायट केलें आनी मागीर त्या भुरग्या लागीं ताजें रोजार कोत्ता आसतना विचारलें, बाबा कित्याक तुवें तशें केलें? ना फादर, दुसऱ्या भुरग्यांनी म्हाका त्या भाशेन करूंक सांगलें, थंयसर वचोन त्या भाशेन करूंक लायलें आनी मागीर सांपडलो आनी मागीर त्रासान पडलो. भाव भयणांनो, दुसऱ्या भुरग्यांनी ताका वायट बूद दिली, वायट करूंक शिकयलें. भाव भयणांनो, मनीस असो आनी ह्या पासत ताका चलता भोंवतना वाडटाना दुसऱ्यांची बूद गरजेची. कितें करूंक जाय जायते फावटी आमी नकळो शेणटाव. पवित्र पुस्तकान आमकां मेळटा देवान मनशाक कितेंपणी वेळा वेळार काळा काळार बूद दिली. इस्रायल पोरचेक मोजेसा वरवीं कितेंपणी बूद दिली. चोरू नये, दुसऱ्याची पेल्याची आशा धरूं नये, हे 10 मानामेंत आमकां दिले, बरी बूद दी. ताच्या उपरांत आपल्या सगळ्या प्रवाद्यांक धाडून त्या वेळार घोडेक चुकताली इस्रायल पोरचा तांचे वरवीं तांकां बरें शिकयलें, बरी बूद दिली, कितें करूंक जाय तें शिकयलें. जेजू ताचे सोडची एक फावटी एक तरणाटो येता आनी म्हणटा, बरे गुरुजी, सर्गीचें राज जोडूंक हांवें कितें करूंक जाय? आनी वो गुरुजीशी येता बूद घेवंक, कितें करूंक जाय? भाव भयणांनो, जेजू ताचेर बारीक नदर मारता आनी ताका हेच 10 मानामेंत ताका दिता, तें पाड आनी तूं सर्गीचें जिवीत जोडटलो. हो तरणाटो बरे भाशेन आयकता, बरे भाशेन आयकून घेता, आपल्या जिविताचेर घडये इल्ली नदर मारता. मागीर कशें पावल मारचें तें मागीर ताचेर आसा. भाव भयणांनो, आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी तेंच आयकलां. हांगासर जेजू म्हणटा, खरेंचपणी जेन्ना तुमकां धरून व्हरतले तेन्ना तुमी कितें उलोवचें, कितें सांगूंक जाय तें चिंतचें न्हय. बापाचो पवित्र आत्मो तुमकां त्या वेळार कोडीत करतलो. भाव भयणांनो, कितें कोडीत करतलो काय आयचें पयलें वाचप आमकां हाचो उगडास करता. भाग्योन पावलो दुसरे चिटीन तिमोथाक बरोवन म्हणटा, बूद दिवन सांगता, तुमी जाल्यार जें तूं शिकलाय आनी जें तुवें मानून घेतलाय तातूंत घट राव. तूं कोणा कडसून तूं शिकताय तें मनांत धर. सगळें पवित्र पुस्तक देवाच्या येवजणे प्रमाणें बरयलां. चुकी काडून दवरूंक, लोकांक निठायेर काडूंक, तांकां देवान मानता तसल्या जिविताचे वाटेर फुडें व्हरूंक तें उपकारता. भाव भयणांनो, आज घोडेक जायते फावटी आमकां वांकडी बूद दितात, वांकडी बूद दितात. पूण हांगासर आसा जेजू, हांगासर आसा पवित्र पुस्तक जें आमकां सारकी बूद दिता.
स्वर्गीच्या राज्यान पावयतली बूद आमकां दिता. तर भाव भयणानो, आयच्या मिसा बलिदानात वांटो घेतना पयले सुवातेर आमी आयकून घेवया. लेट्स लिसन. घोडेक आमकां जायते फावटी हो तो सांगतलो, हांव आवय बापूय सांगतलो, म्हजो इश्ट सांगतलो, घोडेक आनी कोणूय वाटसून तुका सांगतलो, बाबा तूं हें करता तें सारकें ना, तूं ह्या भाशेन करूंक जाय, ह्या भाशेन केल्यार अदीक फायद्याक पडटलें. आयकून घे, लिसन. दुसरे सुवातेर ताचेर नियाड कर. जें कितें सांगलां तें खरेंच म्हाका फायद्याक पडटलें काय, ताणें सांगलां तें खरेंच हांव चुकता काय. आनी तिसरे सुवातेर जें कितें आमी अणभवलां, जें म्हज्या फायद्याक पडलां, तें आमी दुसऱ्यांक दिवया, बरी बोध दिवया. आनी तेन्नाच आमी बरीं मनशां जावंक पावतल्या. मारयेन आमी ह्या दिसांनी मारयेची नोवेनां करता. आमी घोडेक आज घरा आसा, सदांचे भाशेन फुलां सायबिणीच्या पांयां सोंशीत दवरूंक आमकां मेळना. पूण घोडेक आमच्यान एक दुसऱ्यांक एक बरी बूद दिवं येता. आनी ही बरी बुद्दीची फुलां आमी ते सायबीण मांयक आमच्यान आयज आमी घालूं येता. तर हेंच करूंक ह्या मिसा बलिदानांत त्या जेजू लागीं आमकां आदार मागूया. आमचे बुदी वरवीं दुसऱ्यांचें जिवीत आमी अदीक जिवाळ करूंक ह्या वेळार कांय आमची मागणी बापा मुखार आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराची आनी पयस सोबेच्या शिकवणेची वळख पोरजेक दिवंक आनी अशें आपले पोरजेक पयस सोबेचें भांडार उक्तें करून बरी बूद दिवन तांकां वाडूंक बापाचो आदार आनी कृपा तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. दोळ्यांनी सारकीं दिसती पडोना तेन्ना व्हंकलांक दिश्ट दिवंक आदाराचीं जातात. दुसऱ्यांक आदाराचीं जावचे पासत आमी आमच्या कुटुंबांनी पयस सोबेचे शिकवणेक सदांच उक्ती रावंक आनी देवाच्या उतराची शिकवण आपणावन नवसरलोलीं आनी भावार्थाची मनशां जावंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. जायतीं आमचीं भावां भयणां वेगवेगळ्या परिस्थितींक लागून जिवीत निराशीपणान जियेतात. दुबावाच्या काळोखांत बुडलोल्या ह्या भावा भयणीची गरज वळखून आमची बरी बूद दिवन तांच्या जिवितांत येतले खुरीस हळू करूंक वावरूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ही मागणी आय. आमी बुद्दीन वाडूंक आनी दुसऱ्यांक आमी बूद दिवंक कांय आमची मागणी आमी बापा मुखार आमी दवरल्या. बापा, नम्रतायेन तीच तूं मागणी स्विकार कर म्हूण तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोने वेलार गीत गावया. C38 पेज 44. C38 पेज 44. तुकाच बापा सोर मोजे दिता तुका येकाने. तुकाच बापा सोर मोजे तुजेच ते कोर काश
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेंत आमच्या लागीं पयस शुभेच्छा दावा सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानतात असलें बलिदान सदांच जावंक निर्मीम म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसून तुमचे सोवी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासण्याच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वंदितांव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपीन तुज्या एकाच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो, तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी तोर मोहिमा वाकाणटात. ताचे सांगाती आमचेय ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती उच्चारता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार वल्ला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराची नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रोगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक पुराय. Bavartaco good purgotuya. Jesu melo, Jesu জীবন চালা, Jesu nowianie dolo. Jesu melo, Jesu জীবন চালা, Jesu nowianie dolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितोमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बेस साहेबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परसडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती बाकियोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. दुसऱ्यांक बोध दिवन दुसऱ्याचे जिवीत जिवाळ करूंक ह्या वेळार आमकां जण एकल्याक जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान आदार आनी बोड मागून घेवया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजे खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो हिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताणें पडून दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सबस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. त्या राजफुडकी पदवी आनी मोहिमा तुजे सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी, आनी तूच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसून तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती दी. होच तो बूद दिवपी जेजू हांगासर आसा. आमी सगळीं ताच्या जेवणाक वांटो घेतात, ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्मस दा वेळार गीत गावया. D2 पेज 47. D2 पेज 47. Jesus over me, ami sogli, agna volvi ami, ami sogli, Bapa mukarami, ami sogli. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला, आनी ताचे वरवीं आमच्या सोरवंडारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भोरल्यान. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवंक आमचें जिवीत तुवें सोडयलोल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं, हें आमी मागतांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसून तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटा गीत गावया. T26 पेज 215. T26 पेज 215.